Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Mandrem मतदारसंघाचे राजकारण सदांच इंटरेस्टिंग आसता. 2022 सात विधानसभा वेंचणुकेत भाजपाचो उमेदवार दयानंद सोपटेक हारोवन मोगोचो आमदार जीत आरोलकार जैतवंत जालो. ते उपरांत भाजप आनी मोगो युती जाली. जिताक गृहनिर्माण महामंडळाचो अध्यक्ष केलो. उपरांत 4 वर्सां जीत आनी मुख्यमंत्र्याची इश्टागत बरी चर्चेचो विशय थारलो. जीत खंयच्याय खिणाक भाजपात प्रवेश करतलो अशी चिन्हां दिसतालीं आनी आजुनूय दिसतात. आतां भाजपाचो आमदार आनी मंत्री माविनान केल्लें विधान पळयात. हांवें ताका एकूच सांगलां, फुडले खेपे आमचे बरोबर जाय ही आमची इच्छा आसा आनी हें म्हाका दिसता जरूर ऑटोमॅटीक जातलें. थोड्यो वस्तू तुका चड हें करपाची गरज ना. ताका एक पक्षान आसून सुद्दां म्हाका तरी खबर आहा, मातशे त्रास भोगचे पडले. म्हाका खबर आहा, तेणें सांगू ना, तर तेजेर दोश दिवपा जायना, कित्याक म्हाका खबर आहा कितें चलता तें. आनी ताका लागून हांव तरी समजता की फुडले खेपे तो बऱ्यांतलो बरो सेकंड टर्म एमएलए जातलो आनी गोंयचे विधानसभेन 2027नान आसचो, हीच म्हाजी इच्छा. हे विधान पळयल्यार मोगो जिताक नेमके कसले त्रास जाले काय? युती विस्कट्टा काय? जिताचो भाजपा प्रवेश जालो जाल्यार मांद्रेच्या भाजप फुडाऱ्यांचें कितें, अशे जायते प्रश्न उप्रासतात. जर जो मनीस काम करता आनी आपल्या लोकांक पावता आनी ते लोकां मदीं रावता, त्या मनशाक योग्य ती योग्य वेळार तिकीट मेळटा. सो खंय कितें तिकीट, खंयची तिकीट, म्हणजे हांव खूब फावटी पळयता, काही जे इच्छूक उमेदवार आहा ते तिकीटीक रडटात, तिकीट जाय, तिकीट जाय. पूण म्हाका दिसता, जेन्ना तुजें कार्य पळोवप आनी तुका पक्षान तिकीट दिवप हें इम्पोर्टंट आसता, तेन्ना तेका व्हॅल्यू आसता. फक्त वचोन जर आमी हात फुडें केले आनी आपणाक तिकीट दी, तिकीट दी, ते म्हाका पटना. तूं तुजें काम दाखय, तूं सक्षम आहा म्हणून दाखय, तूं तुज्या लोकां वांगडा तूं तांकां न्याय दिवं शकता हें दाखय. तेन्ना खंयचो तरी पक्षाचे श्रेश्ठी श्रेश्ठ लोक आसतात, ते खंय तरी डिसिजन घेता ना, ह्यो योग्य कॅन्डिडेट आमच्या पक्षाक आहा म्हणून. हे जेन्ना करतले तेन्ना म्हाका दिसता जनतेकूय न्याय मेळटलो आनी त्या पक्षाकूय न्याय मेळटलो. सो ह्या विचाराचें म्हाजें हें मत आहा. Bureau report, prudent.